सांकवाळचे फामाद देवस्थान श्री शांतादुर्गा लक्ष्मी नरसिंह सांखळ्यो देवस्थानात महाशिवरात्री निमतान विविध कार्यावळींचे आयोजन केला। सोमारा श्री सत्यनारायणाची पूजा जातकर पालखी मिरवणूक जाली। ह्या वेळार सवायशीण बायलांनी जोडवी पेटोवन देवीची ओवाळणी केली। सोमारा सुरू जाल्लो हो कार्यक्रम 7 मार्च मेरेन चलतलो। 6 मार्चाक देवळात गडे जातले जाल्यार 7 मार्चाक गुलाल जावन उत्सवाची सांगाता जातली। RDXGOA ब्युरो रिपोर्ट।